प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 21वा विसवोर, वोड 28 ते 32 पर्यंत. Mathew chapter 21 verses 28 to 32. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सोरशी येवन म्हणलें, पुता वच आनी दाकाच्या मोड्यांत आज काम कर. पुतान म्हणलें, हांव वेचना. पूण उपरांत ताणें आपलें मन बदल्लें आनी गेलो. मागीर दुसऱ्या लागीं वचून ताणें तशेंच म्हणलें. पुतान जबाब दिलो, हांव वेतां सायबा, पूण उपरांत वचूंक ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खुशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, दोन वसूलदार आनी शिंदोड बायलो तुमच्या आदी सुर्गीच्या राजांत वेता. कारण जो हांव देवाक मानता तसल्या जिविताची वाट दाखोवंक तुमचेशी आयलो, पूण तुमी ताचें मानून घेवंक ना. पूण दोन वसूलदारांनी आनी शिंदोड बायलांनी ताचें आयकलें. तें पडून तरी तांचें मानून घेवन तुमी तुमचें जिवीत मन बदलूंक ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आतां आमी शिवर्तमान जें आयज आयकलां तातूंत जेजू आमकां आनी त्या लोकांक त्या वेळार शिकोवन दितालो. आनी आयच्या शिवर्तमानांत तो एक वोपार घालता. एक बापूय आपल्या दोगां पुतांक आपोवन एकल्याक म्हणटा, चल वच म्हज्या भाटान आनी काम कर. आनी तो पयलो म्हणटा, ना वचना. पूण तेजे उपरांत तो मन बदलता आनी भाटान वता आनी काम करता. आनी दुसरो पूत जेन्ना तो पाय ताका विचारता, अरे बाबा वच, तो म्हणटा, वय वेतलो. पूण शेकी तो वचना आनी बापायची खोशी करिना. आनी भाव भयणीनो, जेजू आयच्या शिवर्तमानान जोआन बातिस्ताची खबर त्या लोकांक सांगता. तो म्हणटा, जोआन बातिस्त येयलो आनी ताणें देवाचें उतर परगट केलें. दोन वसूलदारांनी शिनोड बायलांनी तें उतर घेतलें, आपलें मन बदल्लें आनी जेजूचें उतर आयकोपाक, देवाचें उतर आयकोपाक तयारी केली. आनी ती आतां तांचें तारण जालें. पूण दुसरो लोक जोआन बातिस्ताक नाकारलो, म्हणूंक लागलो, आमचे कडेन आमी इगोर्जेक वेता, आमी सगळें देवस्पण करता. पूण तांचें मन बदलूंक ना. आनी जेजू म्हणटा, तांचें कोठा. आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सां जावन जेन्ना हें शिवर्तमान आमी आयकता, आमकां कसली शिकवण मेळटा? कितले फाटी आमी सजमता की आमी इगोर्जेक वेता म्हणून, आयताराची मिसाक आमी आमचो तेर्स करता म्हणून, आमी देवस्पण करता म्हणून, आमी सजमता की आमी बरी क्रिस्तांव म्हणून, आमी सजमता की आमचें तारण जालें. पूण खरेपणी आमी आमचें मन बदली ना. कित्याक आमी आजून पासून जेजूक आमचो सोबीत दिव आनी सरवंडार मानूंक ना. ज्या दिसा भाव भयणीनो आमकां ही सजमणी मेळटा की जेजून आमचे बसत खुर्सार कितें केलें. ताणें आपलें रगत वारोयलें. ताणें भांगार आनी दुसरे वस्तू घेवन आमचें तारण करूंक ना. ताणें आपल्या आमोलीक रगता वरवीं ताणें आमचें तारण केलें. ताणें आमचो जागो घेतलो. तो खुर्सार आमचे पासत मेलो. आमच्या पातका लागून तो खुर्सार मेलो. तर जेन्ना आमकां ही सजमणी मेळटा, आमी कितें करता? जेजून आमचे पासत इतलें केलां आमचे पासत, आमी आमचें जिवीत ताजे पासत भेटयता. आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता. आमी ताचें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितान पाळटा. पूण भाव भयणीनो, आमी जेन्ना ही सजमणी घेना तेन्ना कितें घडटा? आमी फकत धर्म करता. आमी जें करूंक जाय तें, मिसाक वचूंक जाय, नोवेनाक वचूंक जाय, तीस करूंक जाय, मागणें करूंक जाय, लादाई करूंक जाय, कितें तरी उपास करूंक जाय, हें सगळें करता. पूण जेन्ना आमकां सजमणी मेळटा की जेजून आमचे पासत खुर्सार कितें केलें तें, ताणें आपलें रगत वारयलें, आतां जेन्ना जेजून केलां ताजेर आमी भावार्थ दवरता, आमी एक नवी रचना जाता. कित्याक आमी तें भावार्थ दवरलां आमच्या काळजान आनी आमी तोंड उक्तें करून तें आमी सत मानून तें आमी ती उतरां उलयल्यान. तर भाव भयणीनो, त्या वेळार आमचो आत्मो जेजू सारको जाता आनी जेजू
देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आतां आमच्यान आमच्या मनाची नडसणणी करूंक जाता, आमचें मन बदलूंक जाता आनी आमचें चिंतप बदलना म्हणून आतां आमची उतरां, आमच्यो कोन्यो, आमचें जिवीत जें आसा तें आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे सारता. तर आयज भाव भयणीनो, फकत आमी देवस्पण केलें हो धर्म केलो आनी आमी सजमलें की आमचें तारण जालें, आमी आतां स्वर्गार वेतले म्हणून आमी चिंतत जाल्यार आमी आमकांच फटयता. कित्याक हें सत्य जावन आसा की जेजून जें आमचे पासत केलें, आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिलो आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी आतां तोखतात तसलीं फळां दिवपाक आमी वावरूंक जाय. म्हणटच भाव भयणीनो, ज्या दिसा देवान आमकां वेंचून काडल्या आनी आपलो पवित्र आत्मो दिला, आमकां नेमल्यात, आतां आमचें काम कितें? आतां आमचें काम तें उतर पाळपाक, आमच्या दिसपट्या जिवितान तें उतर करपाक. आनी जेन्ना आमी तें उतर करता, आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जियेता. आमी जेन्ना जैतिवंत जिवीत जियेता, आतां आमी फकत देवाक होय म्हणना, पूण आमी देवाक होय म्हणटा आनी तें जें सांगलां तें करता. ना तर भाव भयणीनो, आमी कितें जाता, ते दुसऱ्या पुता भाशेन ताणें आपल्या बापूयक म्हणलें वय वेतलो, पूण वसोंक ना. दुसऱ्यान कितें पयल्यान कितें म्हणलें, हांव वेचो ना, पूण ताणें मन बदललें आनी तो गेलो. म्हणटच भाव भयणीनो, आमी वय वो ना म्हणलें तें व्हडलें राजाव न्हय, पूण जेन्ना आमी तें कोत्ता, खरेपणी आमी कोत्ता, खरेपणी आमी देवाचें उतर आमी पाळटा, तेन्नाच की आमी देवाक दाखयता की आमी खरेपणी ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक तयार आहात, ताची भुरगीं म्हणून आमी ताचें उतर पाळटा. तर आयज भाव भयणीनो, ह्या पयल्या पुता भाशेन जेन्ना ज्या पुतान ना म्हणलें आनी मागीर मन बदललें, आमी आयज जेजू कडेन या आनी जेजूक आमी देवाचें बोगसणें मागुया आनी आमचें मन बदलुया. पवित्र आत्म्याच्या आदारान एक जैतिवंत जिवीत जिवंक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.